5 पानांचो कितक्यो पानांचो कितक्यो 4 का 5 दिसता रा आयज आमच्या म्हापसा मार्केटान जी आमची म्हापसा कावन्सिलाची जी टॉयलेट आसा तेजे आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा ती आमी पळयता की लास्ट 2-3 वर्सां जाली ही टॉयलेट अशीच बंद आसली आनी ती यूज करूंक मेळनासली शॉपकिपरांक तशेंच वेंडरांक तशेंच लोकांक पण आयज तिचे आमी फावंडेशन स्टोन घालून आयज तें काम स्टार्ट जातलें आनी आमी तांकां एक पिरियड दिला की विदीन तितले पिरियड तुमी ती आमकां रेडी करून दिया म्हणून आनी अंडर CSR ती जातली आनी हांव लोकां कडेन अपील करूंक सोदता की जे काम हांगा आसतना ते लोकांनी हांगासर तेंच्यांनी ताका सपोर्ट करचो प्रत्येकान आपले काळजी घेवची जे टायमार काम चालू आसता तेन्ना आनी कॉपरेट करचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां आनी हांगासर प्रत्येक लोकांचे हांगासर म्हणजे मार्केट असोसिएशनाचे आमकां सदांच येताले इश्यूज की हो मेन प्रॉब्लम आसा तांकां मार्केटान जी टॉयलेटी ना म्हणून पण आयज तेजो आमी तोडगो लायिल्लो आसा आनी हें रोखडेंच काम जातलें आनी लोकांक बरी तरी संवय मेळटली अशें म्हाका दिसता देव बरें आयज एक बरी गोष्ट आहा म्हणजे कितें हांगा सद्या एक टॉयलेटाचें उद्घाटन जाता ते बरेच वर्सां जालीं हांगासर एक समस्या आसली की टॉयलेट नासलो ह्या सायडीक 2 टॉयलेट आहा ते एक फीश मार्केटान आसा एक मडकेच्या बाजारान आसा आनी हे सायडीक जे लोकांक आसा तांकां हांगासर टॉयलेट नासलो हांगा हे सायडीक जे लोक आसा तांकां त्रास जातालो ताका लागून आमी बरी 2-3 वर्सां बरीच खटपट केल्ली हो टॉयलेट जावचो म्हणून आनी आयज ताका आमकां यश मेळ्ळां एका टॅक्निकल प्रॉब्लम आसले मातशे सिवेज प्रॉब्लम म्हणजे टँक मारपाचे ते सगळे करून आमी आयज हो अंडर CSR बापू एनवायरमेंट सर्विसीस हाका आमी दिल्लो आसा तेणें 3 म्हयन्या भितर हो कंप्लीट करून आमच्या ताब्यात दिता म्हटला आनी एक बरी गोष्ट जावन आसा की लोकांची सोय जाता आनी हे बेगींतल्या बेगीन हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी काम पूर्ण करचें
तशेंच हांगा कितें जर मातशे डिफिकल्टीज येयल्यो जाल्यार ह्या कसल्या सायडीच्या शॉपकारांनी तांकां सपोर्ट करचो आनी हें काम बेगींतल्या बेगीन जावनी म्हणून अशें व्यापारी संघटनेची कितलींशींच वर्सां गेली मागणी आसली आमची जी मिटींग जाताल्यो म्युनिसिपालिटी वांगडा प्रत्येक मिटिंगेक गोवा टॉयलेटीचो इश्यू आसतालो आनी कित्याक हांगासले जे वेपारी आसात तांकां खूब त्रास जाताले स्पेशली लेडीज जे कर्मचारी आनी जे महिला येतात माझ्या तांकां टॉयलेट नासल्या कारणान खूब त्रास जाताले आनी आमी सदांच हो विशय लावन धरलेलो पण फायनली म्युनिसिपालिटी डिसिजन घेतला की हो टॉयलेट परत एकदा मोडून परत रिकन्स्ट्रक्ट करचो ते लोकांची बरी सोय जातली म्युनिसिपालिटी केन्ना जे बरें काम करतले पळय तेन्ना व्यापारी संघटना सदांच तांकां सहकार्य करतली आनी जे बरें काम करतले तेन्ना आमी सदांच तांकां एप्रिशिएट करतली हांव अभिनंदन करता म्हापसा म्युनिसिपालिटी